माझे नाव स्टेफी कार्लोस. हांव तुमच्या मुखार घेवन येता म्हजो पयलो कोंकणी सॉंग आल्बम, जाचें नांव जावन आसा अनटायटल ड्रीम्स. तातूंत हांवें 5 कातरां बरयल्यात आनी हांव आशा दवरता की 5 कातरां तुमकां आवडटलीं. शिको म्हणटा ते जॉग्राफिकल, दाखयता सोगलें स्टॅटिस्टिकल, एक दीस तुमकांय सरकार म्हणटो इल्लीगल. सोदां चिंता उरली सांगपाक सोदतालो, ओंकारी स्पंजे बी येताले. 5 वर्सां पासून फ्रेंड तरी पळय न्हय माय.